गोंयांतल्या पर्तगाळ केंद्र मठाक 550 वर्सां पुराय जाल्ल्यान 27 नोव्हेंबर ते 7 डिसेंबर मजगती साबार कार्यावळींनी लोकांनी लाव घेतलो। ह्या वेळार भाविकांची उपाट गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी। मारुया एक नदर निमण्या दिसा जाल्ल्या कार्यावळींचेर। पर्तगाळी ज्योतम मठात 550 वर्सां पुराय आणि त्या निमित्तान की त्या मठाचे मठाधीश आणि साधारणशे एक 2 वर्सां पयलीं तयार केली आणि हो कार्यक्रम करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे हांगची एकंदर मठाची रचना आणि भव्यदिव्य मूर्ती आणि हो कार्यक्रम करपाचे आणि एक आध्यात्मिक जी एक आमची परंपरा आशिल्ली ताका एक मोठ्या पद्धतीन पुनर्जीवित करून समाजामध्ये एक सकारात्मक दृष्टिकोन हाडपाचो ताणें विचार केलो आणि तो करता आसतना ताणें मूर्तीची प्रतिष्ठापना आणि मंदिराची पूर्ण मठाची पुनर्रचना अशा प्रकारचो आमी करून आसा। एक भव्यदिव्य कार्यक्रम जो आसा की हांगा ही दक्षिण काशी म्हणपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो प्रयत्न ताणें केलो आसा तो यशस्वी जालो म्हणपाक करतना आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान फाटल्या 11 दीस कार्यक्रम जालो आशिल्लो आणि आज तो समारोप आसा। सगळ्यात पयली गजाल म्हणटा अशें ह्या कार्यक्रमा निमतान आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी हे ह्या म्हज्या मतदारसंघाक म्हज्या भागांक जे आयले त्यामुळे पूर्ण हो जो दुर्गम भाग आसूं पयस आसून सुद्दां नासली पूर्ण देशभर हाजी महती हाजी वाडलेली आसा। त्यामुळे आमी जो समृद्ध काणकोण करपाचो विशय आसा आनी तो विशयांतल्यान एक ह्या सगळ्या गजालींतल्यान दुजोरा मेळटा हाजे म्हाका गर्व आसा। आनी त्या अनुसांतल्यान देशभरांतले जगभरांतले लोक आसा की हांगा मठाक येवन गेले ह्या कार्यक्रम सहभागी घेवन गेले आसा आणि त्यामुळेच ह्या भागाची किंवा मठाची जालीच पण पूर्ण काणकोणची जी म्हायती आसा संपूर्ण देशभर जगभर गेल्ली आसा आणि तातूंतल्यान एक आध्यात्मीक पर्यटन जे आसा न्ही ताका एक उजवाड दितलो अशें म्हणल्यार आनी अशांतल्यान जें आसा न्ही की जो समाजामध्ये एक सदोश तयार करपा खातीर सदोश निर्माण करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जी आसलेली ह्या मठाचें जें काम आसा तें अशें परंपरेन चालू आसा तें हाजे फुडें वतलें आनी परमपूज्य स्वामीचें आशिर्वादान जें आसा न्ही की काणकोणचें भलेंच जातलें अशें म्हाका पुराय खात्री आसा। तरी चुकामक जाली ती म्हणजे प्रत्येक व्हॉलंटियर आमच्या रामसेवकाची तोखणाय जे इतले तुम्ही कष्ट काढून इतले निस्वार्थी पर्यंत काम केला जे खरेच तुमकां मोठो सलाम पळय गेल्या म्हणजे जेवणाच्या मंडपान म्हण किंवा क्राऊड मॅनेजमेंट म्हण जे तुम्ही आपले पळयनासतना आमचो जे प्रत्येक जाण जो हांगा आतिथ्य आमी दिला तो मनीस खुश जावन गेला म्हणून तुम्ही हो महोत्सव यशस्वी करपाक तुमचो शिवाचो वांटो आसा हें म्हणपाक म्हाका कांयच अतिताय दिसना। धन्यवाद। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक।